पयली म्हटल्यार आमचे लक्ष्मीनारायण देवस्थान हे एक जागृत देवस्थान आणि हे आमचे सड्याचेर म्हाका दिसता सगळ्यान फर्स्ट देवस्थान आणि ओल्डस्ट देवस्थान. हेज्या देवा बाबतीन सगळे आमचे मुरगांवच्या लोकांची खूब भावना आसा आणि ह्या देवस्थानाक फक्त आमचे मुरगांवचे लोक न्हू, आख्खे मुरगांव तालुक्याचे आख्खे गोंयचे लोक हांगा दर्शनाक लागून येतात. आणि म्हाका दिसता ह्या देवाच्या फाटल्यान खूब हिस्ट्री आसा जी आमी पळयला आणि हांगा सगळ्यांची भावना जी आसा आमची लोकांची मुरगांवची ही खूब लागसून आसा. आयज खंय तरी म्हाका एक समाधान मेळटा कित्याक जेन्ना हांव आमदार जाल्या उपरांत जेन्ना हांव देवस्थानाच्या कमिटीक मेळ्ळो तेन्ना तेंचे थोडेशे विशय आसलेले हे देवस्थानाच्या बाबतींत. सो तेज्या लागून जे स्थानाचेर आयज आमी उबे आसा तुमी पळयता हांगा कितलेशे प्रोग्राम जाता, लोकांक अशें उबे रावता. आतां सुद्दां आमी वतान उबे आसा. सो हेज्या लागून एक तांकां एक शेड जाय आसली एक घालून दिवपाक लागून प्लस हांगा पेवर्स घालपाचे. सो हे सगळे कंप्लीट काम जे आसा आमी अंडर गोवा ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या अंडर घेतलेलें आसा.